Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. काल सांजे हो व्हिडिओ पळोवन लोकांनी दूधसागराचेर वचपाक मातशें आंग काडलें. अचकीत पावस आनी उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान दूधसागर क्रॉसिंगा खातीर आशिल्लो लोखणाचो पूल परतलो आनी 40 जाणांक लायफ गार्डान रेस्क्यू करपाची पाळी आयली. प्रुडंट आज ग्रावंड झिरो रिपोर्ट करपाक थंय पावले. बरेच ट्युरिस्ट आयिल्ले तशे परतताना दिसले. I am from Tamil Nadu. We have came here for visit Dudhsagar Falls. Due to this overflood, they stopped us. Don't know how many days they will lock it. We are planning here for 2 more days. Maybe if it is possible tomorrow, we will visit again. Yeah. हम सब लोग हैदराबाद से आए थे गोवा वेकेशन के लिए. आज एक दूधसागर विजिट करने आए हो आज, लेकिन इधर थोड़ा डिसअपॉइंट हुआ क्योंकि इन लोग ने बोल रहे ऊपर का रास्ता में पानी पूरा भरा हुआ है, तो यहाँ से स्टार्टिंग यहाँ बंद कर दिया. तो बोल रहे आज टोटली बंद है. थंयचे थळावे म्हणटा सध्या थंय वचपाक व्हडलोसो धोको ना. तो पूल बांदिल्लो न्ही, फक्त क्रॉसिंगा खातीर फातरांचेर दवरिल्लो. पूल हो फातराक दवरता आनी पुलाक उदक कशें येयलें तशें फातर मातशें निसरले ते आनी पूल इतलेंच बँड जालें. आनी प्रॉब्लेम कांय ना, पावस येयलो म्हणून आनी प्रॉब्लेम कांय ना म्हणून आयज तेंच्यांनी आयज ते आयज हे बंद केला. तो पूल आसता बांदलेलो न्हू, बांदलेलो न्हू, बेश्टो बेश्टो. सद्या जीपी बंद आसा. प्रॉब्लेम हरशी जीपी वचपाक कांयच ना. आतां जीपी वयतात बिंदास वयता, पूण आतां सद्या ट्युरिस्ट थोडे परत गेल्या. हय, ते फक्त कितें जाता बॅड हे वयता. कितें आहा वॉटरफॉलाक खूब उदक येयलें, काल रिस्की जालें, गेस्टां व्हांवन गेली, हे कांयच कोणाकूच कांय जावना गेस्टां. सोमारच्यानूच दूधसागर धबधबो लोकांक उक्तो केल्लो. शेनवार आयतार बंद दवरचो पडिल्ल्यान थळावे तशे लोकूय मातशे निराश. दृष्टी मरिनान मात धबधब्यार वचपाक अलर्ट जारी केला. आयज हांगा जे ट्रान्सपोर्ट आसा तो बंद आसा आनी ट्युरिस्ट येवन परत वयता. हांव प्रुडंट मिडिया खातीर कुळ्यां सावड्ड्या साकून क्रिस्तानंद पेडणेकर.